श्री रुद्रेश्वर रथयात्रा कालच्यान चालू जाल्ली आहा 6 तारीख ते 27 तारीख पासून आनी संपूर्ण गोंयभर पयल्याच फावट ही गांवांनी रथयात्रा हो भोंवपाचे निर्णय घेतलेलो आहा आनी येता ते 11 तारखेर आमच्या गांवांत ती पदार्पण करतले। सकाळी 10 वाजता आमी मयड्यासून तेका रिसीव करतले आनी गणेश मंडळ पर्रा हांगासर ती 10:30 ते 11 दरम्यान पावतली आनी तेच्या नंतर अडफळ्या गणपतीच्या देवळान ती घेतले आनी गणपतीच्या येयल्या उपरांत थंयसर अर्देवर रावन सुमारान 12 ते 12:30 दरम्यान कळंगूट श्री शांतादुर्गा संस्थान हांगासर तेजे पदार्पण जातले। सगळ्यांनी गांवची जी आमची मंडप जी देवस्थानां सगळ्यांनी अध्यक्ष आनी तेंची कमिटी हेंच्यांनी आपली आपली देवस्थानाची म्हणून एक मोठी घेवन हांगासर येवचे आनी दर्शन घेवचें। तेचे आमी कितें अरेंजमेंट केला हेचे म्हायती दिवपाक हांव विनंती करता। प्रसाद आमचो कळंगूटचो सेक्रेटरी आनी आमचो सबनेश हांगासर आमचो चानू आहा, आमचो जाणकार मोहन शिरोडकर आहा, आमचो कळंगूटचो अध्यक्ष सबनेश वांयगणकर हांगासर आहा, ते तुमकां म्हायती दितले। हांव विनंती करता प्रसाद आनी मागीर सबनेशान जशें आमच्या यशवंतान सगळ्यांक सांगलेलें आसा रुद्रेश्वर देवाची पालखी आमच्या कळंगूट वाठारांत 11 तारखेर येता आनी ती हांगा अरावंड 1:30 ते 2 हेच्या दरम्यान आमकां कळंगूटेचें आगमन जातलें। ताका लागून आमी हांगा भव्य ढोल ताशांनी पालखेचें स्वागत करतले। तशीच दिंडी हांगा सांगलेली आसा तेन्ना सबंद लोकांनी ह्या पालखेक हांगा सहभागी जावचें, देव रुद्रेश्वराचें दर्शन घेवपाक सगळ्यांनी हांगा येवचें ही सगळ्यां कडेन एक नम्र विनंती आसा। देव रुद्रेश्वर हो आमचो आराध्य दैवत। आयज सगळे लोक आपल्याक मोक्ष मेळूंक जाय म्हणून हरवळ्या वता, जेन्ना कोण भायर पडटा तेंची सगळ्यांची विधी करपाक लोक हरवळ्या हांगा वयता। आयज तोच देव रुद्रेश्वर आमच्या कळंगूट हितून येता, हेची सगळ्यांक एक खोशयेची गजाल। तेन्ना सगळ्यांनी देवाचें दर्शन घेवपाक हांगा येता ते 11 तारखेर मोठ्या संख्येन सहभागी जावचे हीच सगळ्यां कडेन विनंती। देवाचें नांव घेवन सगळ्यांक नमन। जशें की प्रसाद तशेंच यशवंतान तुमकां सांगलां, आमचे सगळे कळंगूटचे भाव भयणांक विनंती करता की 11 तारखेर हांगा सगळ्यांनी मोठे संख्येन उपस्थित रावचे आनी आमचो देव रुद्रेश्वर हांगा येतलो तेंचे सगळ्यांनी दर्शन घेवचें, आशिर्वाद घेवचे। मुर्ती येयल्या उपरांत हांगासरूच आसतली काय? मुर्ती येयल्या उपरांत हांगाच आसतली काय अशें भोंवपाक? रथ आसतलो, रथाचेर ती येतली आनी रथार आसतली आनी तेन्ना सगळ्यांनी थंयसर रथाचेर दर्शन घेवपाची सोय केल्ली आहा। ते काका सांग मरे रथाचेर सोय केल्ली आहा। हय देव रुद्रेश्वराक नमन करून 11 तारखेर आमच्या सांगलांच्या प्रमाणे रुद्रेश्वर जात्रा जातली। सगळ्यांनी हांगा येवचें आनी तिचें दर्शन घेवचें।